झेड-पी इलेक्शनाक सद्याक आमी आसा आणि स्पॉटलायट आमच्या बरोबर आसा सद्याक गौरी शिरोडकर आणि तांचे कडल्यान आमी जाणून घेतले की जो कॅम्पेन आसा ताचे बद्दल सगळी इन्फॉर्मेशन. पूण ताच्या पयलीं बेस्ट ऑफ लक म्हणपाक सोदता, कारण तुमी इतले सकाळ ते सांज पर्यंत कॅम्पेन करता. म्हाका गांव खूब आवडलो तुमचो सगळ्यान पयलीं सांगपा म्हळ्यार. सो कॅम्पेनिंगा बद्दल सांगा म्हाका, कशी चल्ल्या, कितें आसा? कॅम्पेन एकदम जोरदार म्हणटा तशी चल्ल्या. म्हणजे सकाळ धरून ते रात जायसर आम्ही डोर टू डोर कॅम्पेनिंग सध्या चालू केला. बूथ लेवल आमचे ऑलरेडी एक राउंड जाल्लो आसा. सो ओके. आता डोर टू डोर कॅम्पेन प्लस आमच्या आजच्यान कॉर्नर मिटिंग्सय बीन स्टार्ट जातात. सो लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसा? कारण आमी पळयता की सगळे तरेचे लोक तुमच्या बरोबर सद्याक जोडलेले आसा. सो लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसा काय? लोकांचो रिस्पॉन्स एकदम बरो आसा. म्हणजे डे वनाच्यान म्हणल्यार तशें की भायर सरचे पयलींच्यानच म्हाका इतली उमेद पळोवपाक मेळ्ळी कार्यकर्त्यां मदीं, आमच्या सगळ्या लोकांचे मदीं. आनी आतांय बीन दारान जेन्ना वता तेन्ना प्रत्येक घरान म्हणजे अशें एक सामकें वॉर्म अशें फिलींग आसता सगळ्यांचें, की आमी आसा तुजे बरोबर. म्हणजे उलयनासतनाच आय कॅन फील द इमोशन विथ द पीपल. आमी या फुडें तुमचें कॅम्पेनिंग चालू आसा कवर करता आसतनाच, आनी सद्या आमी पळयतात जे डोर टू डोर कॅम्पेन जे चालू आसा गौरी शिरोडकर हांचे, आनी तांच्या बद्दल उलोवपाक तशेंच तांचे कडेन तांची आयडियाज जाणा घेवपाक आमी आयल्या. सो एक गोश्ट गौरी, हांव जेन्ना म्हणटा तेन्ना यंग जेन्ना पॉलिटिशियन म्हणटा तेन्ना एक जिम्मेदारी आसता. कारण खुबशे आत्तां हांव भाऊ कडेन उलयतालो तेन्ना भाऊन खूब गोश्टी सांगल्यो, ताजे बद्दलूय उलोवया आमी. पूण एज अ यंग पॉलिटिशियन तूं पॉलिटिक्स कशें पळयता? कितें जिम्मेदारी पळयता तुज्या स्वताचेर? पॉलिटिक्स म्हणटा आसतना आय लूक ॲट इट एज अ मिडियम फॉर डुईंग सोशल वर्क. सोशल वर्क म्हणटकीर कशें आसता की गांवची डेव्हलपमेंट उदरगत करपा खातीर जें कितें काम करपाक जाय तेकाच आमी सोशल वर्क अशें म्हणपाक शकता. सो पॉलिटिक्स इज वन मिडियम, म्हणजे एक ती एक ऑथॉरिटी मेळटा की जितूंतल्यान तुमी गांवाची प्रगती करपाक शकता. म्हणजे नॉट जस्ट एज एन इंडिविज्युअल बट सगळ्यांक बरोबरीन घेवन. म्हणजे आमदार आसूं, झेड-पी आसूं, सरपंच, पंच मेंबर्स, कार्यकर्ते, लोकांचे जे कितें मागणे आसा हे सगळ्यांचे लोकांचे आयकून आनी डिस्कस करून जें कितें गांवा खातीर जाय ती करपाची एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी ऑथॉरिटी मेळटा थ्रू पॉलिटिक्स. सो तूं जेन्ना म्हणटा की राजकारण आनी समाजकारण हे एक तरेचे, कारण राजकारण, समाजकारण आनी अर्थकारण, तुका दिसता हे तिनूय गोश्टी पॅरलली वचोंक शकता, ऑर हे वचप शक्य आसा पूण ते जायना खंयच्या कारणां खातीर बीन अशें? ना इट हॅज टू गो पॅरलली. हम्म. कित्याक आतां पर्यंत हांवें जें पळयलां म्हणजे भाऊचे कारकिर्दीन सुद्दां आनी इतर बरेचशे जे लिडर्स आसा तेंचे आयुश्यान हांवें पळयलां की पॉलिटिक्स आनी सोशल वर्क म्हणजे राजकारण आनी समाजकारण हे दोनी बरोबरीन जावपाक शकता. इनफॅक्ट इट हॅज टू बी. पॉलिटिक्स जशें म्हणलें की तेजो आधार घेवन राजकारणाच्या माध्यमांतल्यान जो कितें अधिकार मेळटा त्या अधिकाराचो आधार घेवन काम करप किंवा समाजकारण करप. जेन्ना झेड-पी जिल्हा पंचायत जेन्ना म्हणटा तेन्ना आमी खुबदां पळयता की हे खूब सशक्त ना, किंवा ह्यो गोश्टी ज्यो आसा ज्यो आमकां जिल्हा पंचायत म्हणटा का कमी काम आसता अशे तरेन पळयलें वता. यंग पॉलिटिशियन आसा, एक रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून पळयता, कशें पळयता झेड-पी तूं? झेड-पी हे कमी अशें म्हणपाक शकना, म्हणजे ल्हान हें किंवा अशें. कित्याक कशें आसता खंयचीय गजाल ती मेळप म्हणजे बारीक किंवा मोठी हें पळोवचे पेक्षा त्या संदीचो किंवा त्या ऑपॉर्च्युनिटीचो चडांत चड आमी कशे पद्दतीन बेनिफीट करून घेवपाक शकता. आतां उदाहरणार्थ हांव आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुपांचे जे क्लस्टर आसा म्हणजे फेडरेशन, त्या फेडरेशनाचे सुद्दां वरवीं हांव कितें करपाक शकता होय बीन अशें न्ही, खंयचेच पोझिशन ल्हान आनी व्हड अशें आसना. बट त्या पोझिशना वरवीं आपूण कितें काम करून घेवपाक शकता, बऱ्यांतले बरो आपूण कसो तितूंतल्यान प्रोग्रेस करून घेवपाक शकता हेजेर आसता. सो झेड-पी हें कमी हेजें अशें कांय आसना. इट डिपेंड्स ऑन द इंडिविज्युअल हाव केपेबल ही इज आनी ही ऑर शी इज, आनी ते कितले त्या पोझिशनाचो आनी ऑथॉरिटीचो वापर करून आपले हें काम कौशल्य दाखोवपाक शकता. केपेबल अँड ऑल्सो द रीच, कारण तुम्ही यंग असल्या कारणान एक एनर्जी वेगळी असता. सो तुझो रीच तुमच्या मतदारसंघात, हा फक्त झेड-पी मतदारसंघ म्हणटा कारण शिरोडा मतदारसंघात 2 झेड-पी कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा. सो तुमची जी झेड-पी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा न्ही ताजो रीच कशा तरेन आसा, कशें पळयता तूं? म्हाजी आतां जी हांव रावला ती झेड-पी कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे शिरोडा पंचायत आनी पंचवाडी पंचायत, आनी ह्या दोनी पंचायतींनी मेळून 25 बूथ आसात. आनी रीच म्हणटा आसतना म्हणजे म्हाजो आतां लोकसंपर्क सगळ्याच म्हणजे 4य पंचायतींनी आसा इनफॅक्ट, बट ह्या 2 पंचायतींनी तर सामको प्रामुख्यान आसा. कित्याक डे टू डे बेजीस आमचे वेगवेगळ्या एक्टिविटीजांतल्यान लोकां कडेन संपर्क चालूच आसता. म्हणजे फक्त महिलाच अशें म्हणून न्ही, पण यूथ सुद्दां आमचे स्पोर्ट्स रिलेटेड एक्टिविटीज आसूं किंवा आर्ट एंड कल्चर रिलेटेड एक्टिविटीज आसूं, सोशल इश्यूज घेवन आमचे युवा भुरगे खुबशे कार्यरत आसा ह्या भागान. क्लिनलीनेसाचो ड्रायव्ह आसूं किंवा आमचे एनिमल्सांचे रिलेटेड
म्हणजे स्ट्रे डॉग्स, स्ट्रे कॅटल्स ह्या संदर्भात सुद्धा आमच्या युवा जे भुरगे असतात ते खूप ॲक्टिव्ह आसा आणि त्यांच्या बरोबरीन हांव काम करता. सो रीच तसो सगळे कडेन व्यवस्थीत आसा. बरी गोष्ट दिसली म्हाका की तुवें इश्यूज समजून घेतिल्ले आसा तुमच्या. हांव त्याच खातीर रीच जेन्ना म्हणटा तेन्ना प्रायमरी जर 3-4 इश्यूज जे जाले हांगासर लोकां कडेन एज अ झेडपी म्हणून तुमकां पावपाचें आसा. कारण डेफिनेटली आमदार लेवलाचेर खुबशीं कामां हांगासर जाल्याच आसतलीं, पंचायत लेवलाचेर जाली आसतलीं. झेडपी म्हणजे तुका दिसता की आपल्याक हें करपाक जाय, एनी ब्लू प्रिंट जी रेडी आसा जावं तुका करपाक जाय अशें कितें? झेडपी म्हणून तशें सांगपाचें गेल्यार आमचे पयलींचे जे झेडपी आसा, आमचे बरोबर आसा श्री नारायण कामत. हेणी तशें बऱ्यापैकी काम केल्लें आसा. म्हणजे खुबश्यो गजाली ज्यो झेडपीच्या माध्यमांतल्यान चडांत चड करपाक शकताले ते तेणी फुल्ली म्हणजे युटिलायज केला ते फंड आनी तेजो रिसोर्सीस आनी तेणी ऑलरेडी खूब कामां केल्यात. सो आतां तेजे मुखाल्लें कितें करपाक जाय तेंय बीन आमी करतलीं म्हणजे कशें तेंचे कडेन डिस्कस करून की ऑब्वियसली तेंचे खुबशे कामां आसतलीं जे तेणी विजन दवरिल्लें फुडले 5 वर्सां खातीर. सो तेंचे बरोबरीन डिस्कस करून म्हाजें जें विजन आसा म्हणजे हांवें जशें म्हणलें की माय फोकस वूड बी ऑन ब्रिंगींग मोर ऑफ मॉडर्न टेक्नॉलॉजी किंवा मॉडर्न जे कितें इन्फ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड जे कितें गजाली आसात त्यो ह्या डेव्हलपमेंटा भितर तेजो आस्पाव कसो करून घेवपाक शकतले किंवा चड भर एज्युकेशन आनी हेल्थाचे विशयी सुद्दां ह्या दोनूय जो झेडपी फंडाच्या माध्यमांतल्यान वेदर वी कॅन त्या बाबतीन आमी काम करपाक म्हणजे ह्या गोष्टीचेर फोकस आसतलो आनी रीच आसतली. एक बरी गजाल जाली ती म्हळ्यार भाऊ कडेन उलयतना भाऊन आयज एक बरी गजाल सांगली जी म्हाज्या खातीर आनी यंग पॉलिटिशियन आसा गोंयचे तांच्यांनी सदांच लक्षांत दवरपा सारकी गोश्ट आसा. भाऊन विचारिल्ली की एज अ यंग कॅन्डिडेट यूथ कॅन्डिडेट टॅक्नॉलॉजीचो वापर करून बऱ्या तरेन लोकां कडेन पावप कित्याक काय टॅक्नॉलॉजीचो वापर पॉलिटिक्सान बरो जावपाक शकता काय असो प्रश्न आशिल्लो. सो भाऊन एक बरो आन्सर दिलो की पॉलिटिक्स एक अशी गोश्ट आसा कितले तुमी टॅक्नॉलॉजी जरी केली ना जाल्यार ह्युमन जी इंटेलिजन्स आसा तें सगळ्यान इम्पॉर्टंट आसा. लोकां कडेन जो संपर्क जो इम्पॉर्टंट आसता, लोकांची सहानुभूती, लोकांचे इमोशन्स हे खूब इम्पॉर्टंट आसता. तूं कशें पळयता हेजे कडेन? ते तर इम्पॉर्टंट असतात कित्याक हांव म्हजे विचार अशे की राजकारण आसूं किंवा इतर सगळ्यो गोश्टी मागीर नंतर पूण पयलीं मनीसपण म्हणजे तुम्ही जे म्हणलें की इमोशनल कॉन्टॅक्ट आसा बॉन्डिंग आसा म्हणजे जरी आमी वेगवेगळ्या पार्टीचे लोक आसतले वेगवेगळे मायंडसेट आशिल्ले लोक आसतले पूण तो सगळो विशय सेकंडरी म्हाज्या खातीर बट फर्स्ट इज ह्युमॅनिटी आनी त्या आदाराचेर आमी जें कितें मनशा कडेन मुखाल्ल्या मनशा कडेन बॉन्डिंग आसपाक जाय किंवा अटॅचमेंट इमोशनल हें आसपाक जाय तें इम्पॉर्टंट आसाच आनी तेज्या बरोबरीन मागीर सगळ्यांचीच प्रगती म्हणजे भेदभाव न करता सगळ्यांक एक बरोबरीन घेवन वचपाचें आनी त्या दृश्टीन जी डेव्हलपमेंट जावपाक जाय तितू भितर मागीर तुमी म्हणलेशें टॅक्नॉलॉजी कशी हाडपाक शकता हेजेर आमचो फोकस दवरून काम करपाचें खास आसा. करून शिरोडा जेन्ना म्हणटा तेन्ना निसर्ग रम्य असो आमकां प्रदेश पळोवपाक मेळटा आनी एक एक सांबाळून दवरिल्लोच प्रदेश आसा त्या भशेन. शिरोडा म्हटल्या उपरांत आमकां कला दिश्टी पडटा, रोमटामेळ दिश्टी पडटा आनी रोमटामेळांतल्या माध्यमांतल्यान तुमचो कल्चर जो बऱ्या तरेन जे आख्खे गोंयभर आनी देशभर पावोवपाची तुमचे कडेन जी तांक आसा ती दिश्टी पडटा. ह्या कल्चरा खातीर ह्या निसर्गरम्य वातावरणा खातीर कितें प्लॅन्स आसा? एज अ प्लॅन्स पॉलिटिशियन आनी यंग पॉलिटिशियन म्हणून म्हाका खरेंच बरें दिसता हें विचारपाक. प्लॅन्स ऑब्वियसली आसात कित्याक आमची कला आनी परंपरा जी किंवा संस्कृतीची जतनाय करपाचे जी विचार आसा संकल्पना हे म्हजे पॉलिटिक्सान आयले म्हणूनच न्ही ताचे पयलींच्यानय हांव त्या फिल्डान एक्टिवली आसा म्हणजे आमचे जे ग्रूप आसा युवा दी शिरोडा आसूं महामाया आरती मंडळ आसा आमचे वाजेचो म्हणजे शिरोडा शिगमोत्सव मंडळ जें आसा हे सगळे युवा जे मंडळी आसा न्ही ही एक्टीव आसा म्हणजे तुमी म्हणलेशें कला आनी संस्कृतीची जतनाय करपाक सो त्या हितून भितर आतां झेडपी फंडाच्या माध्यमांतल्यान आमी कशें आनीक तितून प्रगती करपाक शकतले की युवा भुरग्यांक एक माध्यम किंवा प्लॅटफॉर्म मेळचो जितूंतल्यान तांकां आपली कला संस्कृती प्रदर्शीत करता आसतना आपली जतनाय बीन करपाक मेळटली. तुम्ही फंडा बद्दल उलयले. फंड आमी सदांच म्हणटा की खूब कमी फंड मेळटा झेडपीक. खरेंच कमी मेळटा अशें दिसता तुमकां काय कितें? फंड पयशे सगळ्यांक सदांच कमी पडटा मेळटा तितले कमी बट जे कितें मेळटा तितूंतल्यान आमी चडांत चड हें करपाक जाय पूण म्हाजो चड हें आसतलो भर की झेडपी फंडांतल्यान जाता तो आसाच बट त्या शिवाय आनीक सेंट्रल गव्हर्मेंट स्किम्स आसात किंवा आनी खंयचे CSR फंड आसात किंवा इतर खंयच्यो म्हणजे ज्या ज्या माध्यमांतल्यान फंड हाडपाक शकतले अदर दॅन झेडपी तेंय बीन हांव म्हजे लेवलाचेर प्रयत्न करतलें. एक बरी गोष्ट आसा की तुमच्या बरोबर आदले झेडपी बरोबर आसा तशेंच तुमचे फादर सुद्दां तुमच्या बरोबर आसा. सो हाजो फायदो ओवरऑल जेन्ना काम करपाक जातलो. हय जातलोच ऑब्वियसली म्हणजे आमदार आसूं झेडपी आसूं आमचे सरपंच पंच मेंबर सगळे कार्यकर्ते हेंनी जे जे आपले एफर्ट्स घातल्यात त्यांच्या एफर्ट्सांचे ऑब्वियसली फळ मेळटलेच म्हणजे तितून भितर हांवूय आयलें हांव एक कार्यकर्तेच पूण सगळ्यांचे एक टीम वर्क आसता
जशे आमी केन्नाय दुसरो कोणी रावता तेन्ना आमच्याय बीन कामाचो तांकां बेनिफीट मेळटा. त्याच प्रमाणे हांव जेन्ना रावता तेन्ना तेंच्याय सगळ्यांच्या कामाचो म्हाका बेनिफीट ऑब्वियसली मेळटलोच. लास्ट जर विचारपाचें जालें तुमच्या लोकांक मॅसेज आनी 22 तारखे उपरांत जेन्ना निवडून आयल्या उपरांत कितें आसतलें जें काम सगळ्यान पयलीं हातीन घेतलें अशें म्हणपाक शकता, कितें आसतलें? सगळ्यांक मेसेज म्हणजे शिरोडा पंचायत आणि पंचवाडी पंचायत हे दोन्ही पंचायतीचे जे मतदार आसा तेंचे कडेन एक विनंती म्हणजे पयलीं म्हणजे एक म्हाका तेंचें प्रतिनिधित्व करपाक मेळ्ळें ही म्हाका खूब मोठी उमेद आनी एक देवाचो आशिर्वाद असो दिसलो की म्हाका ही संदी मेळ्ळी म्हणून. आनी ह्या संदीचो म्हाका पुरयतपूर म्हणटा तसो उपयोग करून घेवपाक जाय आनी त्या खातीर हांव लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता, आव्हान करता तेंकां की तेणी मोठ्या उमेदीन भायर सरचें. कित्याक झेडपी इलेक्शन म्हणटकीर मातशें वोटींग पर्संटेज कमी आसता. पूण तशें आमी आळस न करता चडांत चड सामके मोठ्या संख्येन लोकांनी भायर सरचें 20 तारखेक आनी आमी मेजॉरिटी म्हणजे हायेस्ट मेजॉरिटी घेवन आमी हो सीट निवडून हाडपाक जाय. तितूंतल्यान आमची सगळ्यांची ताकद जी आसा महिला शक्ती आसूं, युवा शक्ती आसूं ही आमकां दाखोवन दिवपाक जाय आमचे पुराय स्टेटीक म्हणटा तशी. आनी म्हाका खात्री आसा की आमी निवडून येतलीच. पूण ते चडांत चड मेजॉरिटी घेवन निवडून येवपाक जाय आनी त्या नंतर फुडलीं जी 5 वर्सां आसा झेडपी म्हणून आमकां सगळ्यांक मेळून जें काम करपाक जाय त्या कामा भितर सगळ्यांत पयलीं जें घेतलें काम हातीन तुमी विचारलें तशें की हें म्हणल्यार हांवें म्हाजो भर आसतलो की मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी किंवा हें. सो शिक्षणूय बीन म्हाजें हितून प्राधान्य आसा. सो म्हाजो विचार आशिल्लो की शिक्षण आनीक डिजिटायझेशन हे दोन्ही एक करता आसतना सगळे स्कुलांक आमचे मे बी प्रोजेक्टर्स किंवा स्मार्ट बोर्ड्स ह्या सारके इक्विपमेंट्स किंवा साधन जें आसा हें सगळ्यात पयलीं दिवपाचें. कित्याक शिक्षण हें पयलीं मॅनिफेस्टो भितर वील बी माय फर्स्ट प्रायोरिटी. सो मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी आनी डेवलपमेंट आनी तितून शिक्षण हे दोन्ही तिनी कॉम्बिनेशन करून पयलें पावल किंवा पयलो जो काम घेतलें तें असो विचार आसा तकलेन. सो फादरा कडल्यान इन्स्पायर्ड जावन कारण आमी सदांच जेन्ना हांव मेळटा तेन्ना तांकां एक एज्युकेशन मिनिस्टर कसोच पळयता कारण ते सदांच एज्युकेशनाचेर सगळ्यान पयलीं भर दितात. थंयसून इन्स्पिरेशन आयलां कितें? हय, कित्याक तेंच्या कडल्यान इन्स्पिरेशन म्हणपाक हरकत ना. कित्याक म्हजे फादरूय म्हणजे डॅडी बीन आनी म्हजी आई बीन ही दोगांय टिचर आशिल्लीं. सो ते जन्मा पासून म्हणल्यार हरकत ना की शिक्षणाचें एक वातावरण घरान सगळ्याक आसा आनी तेजोच हे थोडेशे परिणाम म्हणल्यार हरकत ना की शिक्षण कित्याक कशें आसता शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान आमी समाजाचें परिवर्तन करपाक शकता. एक्झॅक्टली. आणि हेच तत्व घेवन आमी आमची जी संस्था आसा शिवग्राम एज्युकेशन सोसायटी त्या हितूंतले सगळी स्कूल्स कॉलेज आमी हेच तत्व घेवन चलयतात की स्कुलाच्या माध्यमांतल्यान आमी भुरग्यांची कशें तेंचें वळण लायतलीं तेंचे बद्दल तेंचें शिक्षण कशें आसपाक जाय. कित्याक हांव केन्नाय गांवांत सुद्दां भोंवता आसतना जर खंय कचरो दिसलो आनी थंय म्हाका आमचो भुरगो जर दिसलो की त्या कचऱ्याक उजो लायता जाल्यार मनाक वायट दिसता. अशें दिसता की आमी खंय तरी फेल जालीं त्या भुरग्याक योग्य शिक्षण दिवपा खातीर. कित्याक शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान ह्यो सगळ्यो गजाली पावपाक जाय. म्हणजे समाज परिवर्तन जें म्हणटात तें अशें बारीक बारीक गजालींतल्यान घडटा आनी तें शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान जावपाक शकता. लाँग वे टू गो गौरी कारण जेन्ना एक एज्युकेटेड आमकां लिडर मेळटा तेन्ना कितें जावपाक शकता किंवा एज्युकेटेड लिडर कित्याक जाय तांच्यो आयडियाज कितें आसता जाल्यार हे एग्जाम्पल आमकां पळोवपाक मेळटा. एंड थँक्यू गौरी तुमी आमकां टायम दिलो. बिझी शेड्यूल आसा म्हाका खबर आसा. बट 22 तारखेक परत एक फावट मेळुया एंड बेस्ट ऑफ लक म्हणपाक सोदता पयलीं. थँक्यू.